दोळ पळय सुपरच. हाय, आमची वसरिका स्वागत. सो आज हांव कीर्लडो वता इंग्लिशान तू बॅम्बू शूट म्हणटा ती वचा. एक सिटी मध्ये तू असल एक रान पडोचकची म्हणजे मस्त अप्रूप. आता आशिल रान पूर रोड तक्का हक्का म्हूण सांगून काडता ती. आमगेले एक फ्रेंडाल घरा मागशी असल एक रानस म्हूण कडेन ये पातोळीच ना हळदी पान म्हणले केला बट हळदी पान नाही हळदी पाना म्हण केस पडोचक. सो आम्ही पवली ती दाखय. ओ निजोणी लायक आशिल्लें हें जून जालें. बया कंटस काका. हां वय कंटस हें कंट न्ही एक नमने दरग हें आसा. आजी चिगुरू एक सनच हंग आसा. सो इतले पाट जून असता न्हू एक्चुअली. हें जून आसा. हें कातोर नुकलांक दाखयता पळय. हें पळय जून हें घालूं जायना. सो आतां आमकां रेडीमेड मेळटा न्हू कोच्चोलू कट केलेले. रेडी केलेलो कोच्चोल मेळटा. हें परत जालें कोच्चोल घालचें हांगाची भाग. हें पीस करून मिठा घालून दवरचें पळय. हें एकदम जून हाजी वयल काडटा. म्हाका काडूं जाय न्ही चिके कश्ट आसा म्हळ्यार तो मस्त जून आशिल्लें. सो दोन्ही काडल्या मी आतां रिटर्न वता आसा ती जडार पळया कंटिन्यूस सोम्म जडार आसा. नेल आमी कट कच दाखयता. हांगा एक मज्जरांनी तीन सूण आशिल्ले. सुणेन बोंगता बाल हलोवचे पळयला की तुमी हांग पळयात की बोंगता आसा बाल हालयता आसा. खंयचे बाल हालयत म्हूण सांगून आपूट गेल्यार चपचे व्यारू. आनीक सूण आशिल्ले. सूण पळोवचे भयंकर सन आसा. नवे फ्रेंड मी गेले. बाबली पपश पळा ಅದು ಪಪ್ಪಾಯಿ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಮೇರ್ ಲಾಂಚಿ ಮಗ ಬೇರೆ ಅಂದು ಸಿಂಗಲ್ ಜಾವುಚಿ ನೀ ಇನವ ಹಾಂ सिंगल जून ना बाबा यहाँ पर कौन बाबा यहाँ पर पक्षण केला बघा. ओ अय्यो कसं ना भितरी. सो पुरा कीर्लू काणजल्ले आणि मस्त पुरा पळयला. सो रिटर्न वता आसा ती तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान मेळटा. बाय. कीर्लू कटकाचे आमगेले नेक्स्ट अपलोड. सो आमगेले चॅनल आमची वसरिका खंडीत सबस्क्राईब करेन ती. आम्ही अपलोड केले तक्षण तुमकां नोटिफाय जाता. थँक्यू. बाय. टेक केअर.